सगळे विरवया यांनी का की का दितना आमी गीत गायतले E7 पेज नंबर 4. Sorves por azo por for, sodona por os porto, sorves por aci mondi, sobria por os mus forte, devacha to grazuduya, acha mondiran somoya. Devacha to grazuduya, acha mondiran somoya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. मोगाच्या भयणीनो आणि भावानो, जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां अशी शिकवण दिता. मनीस ह्या संवसारान कश्ट सोंसता, दूख सोंसता आनी जायते फावटी घडये आमी समजता आमच्या पातकाक लागून देवान आमकां खास्त लायल्या. जेजू आमकां आयज म्हणटलो, सगळें दूख सगळे कश्ट मनशाच्या पातकाक लागूनच येना. जायते फावटी मनशाचे कश्ट मनीस कित्याक सोंसता ताचें कारण आमकां मेळना. समटायम्स इट इज अ मिस्ट्री. आयज ही शिकवण घेतना आमच्या जिवितान जेन्ना कश्ट येता, दूख येता, ते कश्ट आमकां उगडास करूंक जाय, आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक. जे भाशेन जेजून खुर्साचेर आपले कश्ट आमचे सोडवणे बसत भेटयले, तेच भाशेन आमच्या कश्टा उदेशी आयजूय जाय त्या मनशांक सोडवण फाव जावं. असलें देणें आयज आमी मागुया, देवाक आर्गां दिवया. ह्या जाग्या पासत ह्या जाग्यार जी मिलाग्र घडली 400 वर्सां आदीं जेजू दिश्टी पडलो, ह्या जाग्यार खुर्साचेर उमकळटना हे घडणे पासत आनी हे घडणे उदेशी ह्या जाग्या उदेशी जायतीं बरेपणां देवाची आमकां फाव जाल्या आनी जायत आसा. सगल्यांची मागणी एकठांय करुया आनी मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया. आमची एक एकल्याची गरज घेवन आमी हांगासर आयल्या. देवा मुखार खालती जावया. आमच्या पातकांचो उगडास करून एक घडी बरोगीच रावन आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बोगसणे मागुया. आनी सगळीं बरोबर देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सर्व पोदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भागीवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं.
आमचीं पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somniaka klutko, somniaka klutko, Kristaka klutko, Kristaka klutko, somniaka klutko, somniaka klutko. प्रार्थुया ही मिसाची भेट हांव भेटयता दोमिंग फ्रांसिस्को फेर्नांदीस ह्या आमच्या भावाच्या इंतेसां बसत बरी भलायकी मागूंक देवाक आर्गां दिवंक ही मिसाची भेट तो भेटयता. ताचे पासत मागतना आमची एक एकल्याची गरज आमच्या मनांत हाडुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुडाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनींतान उबारचो आनी ताणें खुर्साचे व्हडवडे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगोणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो ओप्रिमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. त्याच आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता जेजू सोवें आसात तांकां आतां कसलेंच खास्तीचें फर्मोण ना. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें जिवीत दिता ते आत्म्याचे सुमूर्तीन पातकाचे आनी मरणाचे सुमूर्तींतलो तुका निवारलो. मनशा सैमाचे असक्तायेक लागून जें सुमूर्ती कडेन घडोन आसलें तें देवान केलें. पातकाचो नाश करचे खातीर पातकी सैमाच्या रुपान पातका खातीर देवान आपल्या पुताक धाडलो आनी अशें मनशा सैमाच्या पातकाचेर ताणें अपराधाचें फर्मोण मारलें. मासा रोगता प्रमाणें न्हय, बगोर आत्म्या प्रमाणें चलतल्या आमा कडचें सुमूर्तीचे न्यायनितीक जाय आसलें तें फारीकपण दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. कुडी प्रमाणें जियेतात तांकां कुडीच्यो वस्तू बऱ्यो लागतात, पूण आत्म्या प्रमाणें जियेतात तांचो इकलो आत्म्याच्या वस्तूंचेर आसा. कुडीचेर इकलो दवरल्यार मरण, पूण आत्म्याचेर इकलो म्हणल्यार जिवीत आनी शांती. कुडीची आशा देवाचेर आड वेता, कित्याक देवाचे सुमूर्तीक ती खालती रावनात, न्हय म्हूण तिच्यान रावूंक जायना. कुडीच्या वंडवण्या प्रमाणें चलतात तांच्यान देवाक मानव नेजो. पूण तुमचें जिवीत कुडीच्या वंडवण्या प्रमाणें न्हय, तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत, कित्याक देवाचो आत्मो तुमचें सवें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचें सवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. पूण जर तर क्रिस्त तुमचें सवें जियेता, तुमचें कुडीचें मोडें लेगून जालां जाल्यार तरी तुमचो आत्मो म्हणल्यार जिवान भरलोलो, कित्याक तुमकां देवान पवित्र केल्यात. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला त्या देवाचो आत्मो तुमचें सवें बिरार करून जियेता. अशें जाल्यार
जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला तोच तुमचे सोबें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. परत म्हणया, असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. मरणाचे आदीन आसात प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या मांडल्या. ताणेंच तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. जबाब, असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोड हातांतलो आनी निर्मोळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबदना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना तसल्या मनशांक. जबाब, असली मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सणवणदारा देवाची कृपा. असली मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब, असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो. सर्वेस्पर म्हणटा, पातक्याचें मरण म्हाका नाका. बगोर आपले पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय. सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो, सर्वेस्पराक सोयसो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. थोड्या गालिलियाकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बैलांचें रोगोत एक केलें. ते विशीं थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी परतीपाड दिवन ताणें म्हणलें, अशें तांणी भोगचें पडलें देखून सगल्या हेरां गालिलियाकारां परस हे गालिलियाचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगतां, तशें न्हय. पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. सिलोमावांचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जीं 18 जाणां मरून गेलीं तीं जेरुजाल्यांत रावतल्या हेरा सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगतां, तशें न्हय. पूण जिवीत बदलिना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें ही ओपार सांगली. कोण एकल्यान आपल्या दाकांच्या मोड्यांत एक अंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फोड सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांयच एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतल्याक म्हणलें, पळे, आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फोड सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळोना. म्हणटच तें कातरून उडय, बेस्तीच कित्याक सुवात आडायता. पूण ताणें अशी जाप दिली. दोनिया, ताच्या मुंडाक आडें काडून ताका हांव सारें घालीसर हें वरोस तें आसूं दी.
घोडयेक ताका फोड जायत ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आयचें शुभ वर्तमान लुकान बरयल्लें तें शुभ वर्तमान आमकां समजूंक कालच्या दिसाचें शुभ वर्तमान कसलें आसलें ताका आमचो मातशी जाणविकाय आसल्या बरी. कालचें शुभ वर्तमान सोंपयतना जेजून अशें म्हणलेलें, वाटेर आसतनाच तुज्या प्रतिवाद्या लागीं कसलें तर तुजें किजील आसा जाल्यार तें सोंपोवंक प्रयत्न कर, नाजाल्यार तूं नितीदाराच्या हातान पडटलोय. नितीदार घोडे तुका बोणकोणींत घालतलो आनी एक पावट तर तूं बोणकोणीन पडलोय जाल्यार निमाणी दोमडी फारीक करीसर थंयसरलो सुटचो नाय अशें जेजून म्हणलेलें. जेजू खबर करतालो ह्या संवसारांत जिवी आसतनाच आमच्या जिविताची नवसरणी आमी करूंक जाय, कित्याक आमी एक दीस देवाचे न्याय सदरे मुखार आमी उबी रावंक पडटलें. द नीड फॉर रिपेंटन्स, आमचें पातक ओळखून घेवन जिविताची नवसरणी करप, हाचे वयर जेजू उलयतालो. आनी शिकोवण आयकल्या उपरांत थोडे मनीस जेजूशी येतात आनी एके भाशेन ताका प्रश्न करतात. थोडे मनीस गालिलियेकार तांकां हेरोद राजान जिवेशी मारले जेन्ना देव मंदिरांत आपली भेटवणी करूंक गेल्ले ते. तांकां हेरोद पातशायन सोल्दाद धाडून आपले शिपाय धाडून तांची गोमटी कातरली आनी जे बैलांचे रोगोत देव मंदिरान भेटयताले तांच्या रोगता बरोबर ह्या मनशांचे रोगोतूय भेटयले. आनी ही घडणी आयकल्या उपरांत थोडे मनीस अशें चिंतूंक लागले, घोडे हे मनीस पातकी आसले आनी तांच्या पातकाक लागून अशें तांकां भोगूंक पडलें. असलें मरण तांचेर आयलें कित्याक ते पातकी मनीस. आमी बरे, आमकां तसलें मरण फावो जावंक ना, कित्याक आमी देवा मुखार बरीं आसाव. दुसरीं पातकी, तांकां लागून तें मरण फावो जालां. आनी असलें चिंता देखून जेजून तांकां अशी शिकोवण दिली. ताणें अशें म्हणलें, चिंती नाकात, पातकाक लागून मेल्यात म्हण ते. दुसरो गालिलियांत रावतलो सगलो लोक तांकां पातक ना, तीं सगलीं भागिवंत, तीं बरीं, आनी जीं मनशांक जिवेशी मारल्या तांकां पातक आसा. जेजू म्हणटा अशें न्हय. आनी उपरांत जेजू तांकां आनी एक खबर सांगता. जेजू म्हणटलो तांकां, जेरुसलेम शारांत एक गोपूर बांदताले. दे वर बिल्डिंग अ टावर बांदताले आनी जो लोक तो बांदूंक वावर कोत्तालो, 18 जाणां, घोडे दादले, बायलो, भुरगीं, तो कोसडून पडलो, गोपूर कोसडून पडलो आनी 18 जाणां मेलीं थंयसर. जेजू म्हणटा, तुमकां दिसता दुसऱ्या जेरुसलेमांतल्या लोकां परस हो लोक ओदीक पातकी आसलो काय, ताका लागून मेलीं काय तीं? जेजू म्हणटा, ना, अशें न्हय. कित्याक लागून मेलीं तीं जेजू सांगना. आनी हाका लागून आमच्या क्रिस्तांव जिवितान आमचो धर्म, आमची पवित्र सभा आमकां शिकयता, तुज्या जिवितान तर तूं कोश्ट सोंसताय, आमचो घरचो तर कोणूय मरून वेता. कोविड-19 पिडेक लागून कितलीं जाणां मरून गेले आमचीं घरचीं. कोणूय तर आमचेर दूख हाडटा
आमी कोश्टवता जिवितान कित्याक लागून तें आमकां समजना. जायते फावटी आमी आमकांच प्रश्न करता, देवान म्हजेर हें कित्याक धाडलां अशें चिंता आमी. जेजू ताका जाबाब दिना एके भाशेन. इट इज अ मिस्ट्री. मनशान जिवितान कित्याक कोश्ट सोसूंक जाय तें आमकां समजना, ताचो जाबाब आमकां मेळना. पूण जेजू आपल्या मरणा उदेशी आमकां ताचो जाबाब दिता. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, ताणें पातक करूंक ना. तरी पूण पातक नासतनाय ताणें कोश्ट सोंसले. तो खुर्साचेर मेलो. आनी ह्या पासत आमकां क्रिस्तांव मनशांक आमच्या कोश्टांक, आमच्या दुखाक एकूच जाबाब म्हणल्यार जेजूचो खुरीस. जितले फावटी त्या खुर्साक आमी पळयता आमकां उगडास येता. आमच्याय जिवितान आमी सोंसता, कोश्ट सोंसता, समजना आमकां कित्याक तें. पूण जेजू म्हणटलो तुज्या पातकाक लागूनच तें तूं सोंशिनाय. म्हजे कोश्ट घोडे म्हज्या पातकाक लागून जावं येता, पूण सगळे कोश्ट पातकाक लागूनच येनात. हें आयज आमच्या मनांत घेवया. जायते फावटी आमी घोडे चिंता, म्हज्या पातकाक लागून देवान म्हाका वायट केलां, खास्त लायल्या. असली शिकोवण क्रिस्तांव शिकोवण न्हय. आदल्या कोरानान अशी शिकोवण आसली, जो मनीस पातक करता त्या मनशाचेर मरण येता. आदल्या कोराराची शिकोवण ती. द सिनर हॅज टू डाय. जो मनीस पातक आदारता तो मोत्ता. नव्या कोराराची शिकोवण कसली, जेजू आयलो, देवाचो पूत आयलो अशें म्हणटा आमकां भागिवंत पावलो रोमकारांक बरोवन. जेजू आयलो आमचेर मरणाचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण आमकां सांगूंक तुजें पातक देव बक्षिता. तूं तर तुज्या पातकाचें बोगसोणें देवा लागीं मागशी, देव तुका बक्षिता. आनी ह्या पासत जेजू म्हणटलो रिपेंट, मोन बदल. जेन्ना तूं कोणाचेर मरण आयिल्लें पळयताय, कोण सोंसता, कोश्टवता तें पळयताय तेन्ना ताचेर फर्मण मारिनाकाय. तुज्या पातकाक लागून तूं सोंसताय अशें म्हणनाकाय, पूण त्या मनशाक पळोवन तुज्या जिविताची नवसरणी कर. रिपेंट. आनी तुज्या जिविताची नवसरणी करशी जाल्यार म्हणटा जेजू तुका जिवीत मेळटलें, तूं जियेतलोय. ना जाल्यार तुज्या पातकान तूंय मरतलोय. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आयच्या पयल्या वाचपान भागिवोन पावलो रोमकारांक बरोवन अशें म्हणटा, जीं मनशां कुडीच्या वंदावण्या प्रमाणे जियेतात तीं आपणाचेरूच मरण हाडटात. कुडीच्यो वंदावण्यो आमकां मरणांक पावयतात, पूण देवान आमकां आपल्या पुता जेजू उदेशी आपलो पवित्र आत्मो दिला. आनी पवित्र आत्मो जिविताक पावयता. जो मनीस जेजूचो, क्रिस्ताचो, दुसऱ्या उतरांनी जो मनीस पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान जियेता, असल्या मनशा सवें खुशालकाय आसा, असल्या मनशा सवें शांती आसा. पूण जो मनीस आपलें ध्यान मन कुडीच्या वंदावण्याचेर घालता, असलो मनीस मरणांक पावता म्हणटा जेजू. आनी आमकां आमच्या कुडीच्या वंदावण्याचेर कशें आमी जैत व्हरूंक जाय तें जेजून आमकां शिकयलां. आनी ह्या पासत जेजून आपणाचीच कूड आमचे भाशेन ताणें कूड घेतली
आनी ती कूड ताणें खुर्साचेर खिडायली. He allowed his flesh, his body to be nailed to the cross. आपली कूड ताणें खुर्साचेर खिडावंक दिली. कित्याक लागून? आमकां सांगूंक की आमची कूड जी जायते फावटी आमकां पातकाक ओडटा ती आमी खुर्साचेर खिडावंक जाय. दुसऱ्या उतरांनी तुज्या कुडीच्या वोंदावण्याचेर ओतम्याच्या बोडान तुवें जैत व्हरूंक जाय. We need to die on the cross every day. दर एका दिसा आमी खुर्साचेर मरूंक जाय. हें जावन आसा क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत. आमी तर आमकां क्रिस्तांव म्हणटा. क्रिस्तांव म्हळ्यार आमचें जिवीत खुर्साचेर मरोंक दिवप. एवरी डे. दर दिसा म्हाका देंवचार नाडटा तेन्ना, म्हजे कुडीच्यो वोंदावण्यो म्हाका सोता येता तेन्ना, म्हज्या कुडीच्या वोंदावण्याक लागून हांव पातकान पडटां तेन्ना त्यो हांवें खुर्साचेर खिडावंक जाय. ओतम्याच्या बोडान. ताका म्हणटा लायफ इन द स्पिरीट. अ मॅन who lives according to the Spirit will not die, but he will live forever. जेजून आमकां हें शिकयलां. आनी ह्या पासत जेजू जाका पातोक नासलें तो मेल्या उपरांत तो खोंडांत फोंडांत कुसूंक ना. तो जिवोवन जालो आनी तो सासणांक जिवो आसा पळयात. आमकां दाखोवंक, आमकां सांगूंक तूं तर तुजें जिवीत ओतम्या पोरमोणें जियेशी. तूं सासणाक मरचो नाय. तूं सासणाक जीव आसतलोय. पूण जरी तर तुजें पातका तुजें जिवीत तर तूं पातका पोरमोणें जियेशी तूं सासणाक मरतलोय. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आमकां जेजू ही ओपार सांगता अंजिराच्या झाडाची उगडास करूंक की देवान मनशाक रोचला फोडां दिवंक. फोडां. वी नीड टू bear फ्रूट. देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडल्यांत. आमी कोणेंच देवा लागीं मागूंक ना म्हाका ह्या संवसारांत धाड म्हूण मागूंक ना आमी. पूण देवान आमकां आपल्या मोगान आपले काकलुतीन जिवीत दिलां. एंड वॉट इज द पर्पस ऑफ लायफ? वॉट इज द पर्पस ऑफ लायफ? जिविताचो हेतू कितें? मनशाच्या जिविताचो हेतू जावन आसा फोडां दिवंक. फोडां. अंजिराचें झाड त्या दोनयान आपल्या भाटांत दाकांच्या मोड्यांत रोयलें आनी त्या झाडाक फोडां जाय नासलीं. आनी ह्या पासत भाडकार म्हणूंक लागलो तें कातरुया. कित्याक बेश्टी सुवात हाडायता? एका झाडान फोडां दिवंक जाय पूण फोडां दिना जाल्यार तें कातरपाचें. जेजू खबर कोत्ता आमच्या एक एकल्याच्या जिविताची. एक मनीस तर आपल्या जिवितान फोडां दिना, जेजू म्हणटलो ताचेर मरण येतलें. देवा मुखार आमी जोडटेक उबी रावतल्या. आमच्या जिवितान मोगाच्या इश्टानो ओळखून घेवया दर एका क्रिस्तांव मनशान मन बदलणी, रिपेंटन्स, जिविताची नवसरणी करूंक गरजेचें. अ क्रिस्टियन who has stopped repenting has stopped growing. अशें म्हणटा. A Christian who has stopped repenting has stopped growing. मोनाची नवसरणी, जिविताची नवसरणी एकूच दीस न्हय, ती मोरो पासून करूंक जाय. एवरी डे सोद्दां करूंक जाय. जिवीत सोद्दांच नवें जावंक जाय. आनी ह्या पासत देवान आमकां, जेजून आमकां मिसाची भेट दिल्या, देवाचें उतर दिलां, आमकां कोमुन्यांव दिला, कुमसाराचो साक्रामेंत दिला, so that every day we may become new, we may repent. आनी जो मनीस मोनाची नवसरणी करता ताचेर मरण येना पूण तो सासणांक जियेता.
असलें देणें आमकां एक एकल्याक मागुया. All of us may learn to acknowledge our sinfulness and repent. आमचें पातोक आमी ओडकून घेवंक आमच्या जिविताची आमी नवसरणी करूंक शिकूं. आनी नवसरणी कोत्ता तो मनीस ओतम्या पोरमोणें जियेता तो मनीस मरचो ना, तो सासणांक जियेतलो. ताचे कुडीचेर कोश्ट पासून आयले जाल्यार, मरण पासून आयलें जाल्यार ताचो ओतमो देवा बरोबर सासणांक जिवो आसतलो. ह्या वैभवांत, सासणीक जिविताच्या वैभवांत आमकां सगल्यांक वांटो मेळोवंक ह्या मिसांत देवा लागीं आमी मागुया. दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत गायतले हांव. C4 पेज नंबर 29. Duhon kadu nirmol kalsa duka popo Deva ani munsha mode sondan korum shanti korum Asal Jesus Tu és Tilo Purgotuso Asal Jesus Tu és Tilo Purgotuso Multiduka Hasti toda Vauratsoka Duka pito Sonsar soglo upan voro Tushi mukar papa pavo. म्हज्या भावानो आनी भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पोद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्विस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुडाक पातकांचें बोगसोणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सगल्या आमच्या पातकांतलीं आमकां नितोड कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान तुजे लागीं आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय पातां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोद्वेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुडाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतान मरण उपजल्लें, रुखांतान जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी
देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार पोल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराची नवी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोयसो. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रोचनां तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंतितान ओस्तोमते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाडून आमी हो संस्कार समोरुमता. तो पोरादीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून बाबार्थाचो गूट परगोटया. सोम्या जेजू आमी वोंदोगाता आनी एकाल्सितले पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगोटा. बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलोल्या कोश्टा मरणाचो, ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका भेटयता. जे बोलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबें एक कूड आनी एक ओत्मो आमी जावंक निर्मी.
तुका भेटयलोलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बागीवंत आंकवार मारयेच्या तुज्या बागीवंत दोर्मदुतांच्या आनी वैभवी रोक्त साक्षांच्या आनी सोमेस्त बागीवंतांच्या सांगाता तुवें विंचून काडलोल्यांच्या दायजांत आमकांय वांटो मेळूं तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता बापा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारोण फाव कर म्हूण आमी मागता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सोमेस्त गवळ्या आनी धर्म म्हणयाऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावाळतान आनी प्रिती मोगान थीर कर आमचेच पासत ह्या वेळार आमी मागुया तुजे उजीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे कोनवाळ्या बापा संवसारान शिंपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताय एकठांय सगल्या आमच्या मेल्ल्या बसत आतां आमी मागुया आमच्या मेल्ल्या भावां भयणींक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलोल्या सोमेस्तांक मोहिपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी मोहिमा बघून सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं ताचे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. पोरद्वारान सांपडलोले बायलेक जेजून तिचेर मोरणाचें फोर्मोण मारूंक ना जाकेव जो पातकी आसलो जेजून ताका जिवीत बदलूंक आदार दिलो आमचो देव जेजू आमकां सांगूंक आयला पातोक करता त्या मनशाक बोगसणें आसा मन बदलणी आसा आनी जो मनीस मन बदलता ताका जिवीत मेळटा जो मन बदलिना ताचेर मरण येता आमकांय मन बदलणी जिविताची नवसरणी करूंक आदार मागून बापाक आमी उलो मारुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या
बाबाड ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती होच तो जेजू आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आदार दिवंक आमचे भितर येता आमच्या काळजांत येता ताका घेवंक फुडें सोदता ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कलसान घेवंक वयतले वेळार आमी गीत गायतले R15 पेज नंबर 182. Jesu mogaच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा. जेसू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा. Tuoi rak, tuoi solta, tuoi ami priti vopo, tuoi okman korta, tuoi ami mafikoro. Jesu mogaच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा. जेसू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा. तुई सगळी पेटा तुई आमी शांती हाडू तुई चूक फोट वस्ता तुई आमी निशाची ब्रा. जेसू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजा तुझ्या मोगाच्या उजा. जेसू मोगाच्या आमची लासोनी काळजा तुझ्या
मोगाच्या ओशा तुझ्या मोगाच्या ओशा ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो घोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू आमच्या काळजान आयला. आमचे दोळे बंद करून ताका आमी आर्गां दिवया. आमची गरज ताका उबारुया. जेजू लागीं आमी उलोवया. प्रार्थया. सोम्या जेजू क्रिस्ता खुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगात आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता जेजू, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोगाच्या बाबडीनो, पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक आमचे दिनवास. पयस पयसतान तुमी येतात. ह्या जाग्याचो तुमकां जाय तो मोग आसा. ह्या पासत येतात तुमी. तुमचेर देवान जाय तो आशिर्वाद घालचो म्हूण हें आमचें मागणें. आमी दिनवासतांव आमची इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स, आमचो भाव जासिंत जो सकाळीं मिसाक आनी आतांय ताणें आमकां वाजोवंक गायन करूंक आदार दिला. आमच्यो सिस्टरी आसात. सगल्यांक आमचे दिनवास ताणें आमकां आदार दिला ह्या आयच्या दिसा पासत. दर सकाळीं आमचे मीस 6:45 पयलें अडोरेशन आसता आमचें सदांच अर्दें वरभर आनी 7:15 सदांच आमचें मीस. आयताराचें मीस आमचें 7:15. शुक्रारा दीस दर शुक्रारा सकाळीं 9 ते 12 पासून आमची इंटरसेसरी हिलिंग सर्वीस जाता. From 9 to 12 every Friday we have the intercessory healing service. 23 तारीख म्हयन्याची दर म्हयन्याची पयले मीस आमचे 7:15 आनी दुसरे मीस आमचे 10 वरांचेर. आमच्या घरांत आमी अडोरेशन सुरू केलां. सद्दां सकाळीं 8 ते 5 पासून ह्या आमच्या केंद्रांत अडोरेशन आसता. भोव पवित्र संस्काराक नमस्कार. आनी सगल्यो आमच्यो इगर्जो, आमचे भोंवतणी इगर्जो आसा, एक दीस येवन जेजू फुड्यान वेळ सारतात. 2 वा 3 जाणांच नांव दिवन. पूण हे मागणें आमचे गोंयचे पवित्र सभे पासत आमच्या बिस्पाचें मोन आसलें सदांच ह्या घरांत तें सुरू करूंक आनी आमी ऑक्टोबराचे 1 तारीख सावन तें सुरू केलां. 8 वरां सकाळीं ते सांजे 5 पासून सद्दां एकूय दीस चुकय नासतना मागणें आसता. तुमकांय तर कोणाकूय कसलें मागणें आसा केन्नाय कसली गरज आसा तुमच्यांनी आमकां दिवं येता. आमची भावां भयणां
अडोरेशन करता ती तुमचे पासत मागतलीं. थोडीं पुस्तकां दवरल्यान भायल्यान जावं देवाचे काकलुतीचो तेर्स, डिवायन मर्सी, थोड्यो पुस्तकां आमकां हांगासर हाडून दिल्ल्यो कोणाक जाय ताणें व्हरच्यो. ताची पयशे दिवपाची गरज ना. यू कॅन टेक देम, व्हरूं येता. भायल्यान दारा लागीं मेजाचेर दवरलेल्यो आसा. थोडे पुस्तक मागण्याचे बूक आसात, पुस्तकां आसात, व्हरोन दिवची. दुसऱ्यांकूय दियात मागणें करूंक. तुमच्या घोराब्यांनी हें मागणें करूंक आमकां आदार. थोड्यो पुस्तिका थंयसर दवरल्या, त्यो जाय ताणें व्हरच्यो म्हूण आमी मागता. निमाणो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत खुर्साचे मागणें आमी करतले. देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया ह्या वेळार. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पवित्र खुर्साचे मागणे आमी करुया. तुमच्या गायनाच्या जेल्याचेर फाटल्या पानार ते मेळटा. गायनाचो जेलो आसा ताचेर थंयसर ते मेळटा. सगलीं बरोबर म्हणुया. पवित्रा खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पलोंगा तुजे वयर जेजून सगल्या मनशा कुळाचें थारोण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसोणे पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतलीं आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाडा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो खोरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ओय मोगाडा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो वोंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपटो खोरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सोदता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावां भयणींचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगलें करूंक जेजू सुरवंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, साणचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगलें म्हळ्यार तुजोच खोरीस. मोगाडा जेजू, हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवोसांव, खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा खुर्सा, तुजे वयर जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. आमची गरज जेजू मुखार दवरुया. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावंक. देवाचे खोशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं.
Awit ko sa mawalot ka at sa mo syari ko'y ka Olong tuso Lord naratso no mantu kami kordaw Olong tuso Lord naratso no mantu kami kordaw Kurot mo na slolo for pakiwo Tu sao lile con honor Gesù tu cercosto lotin vora Foco solo ciacam ca Gesù tu